सांता मोनिका क्रूज बोटीवेल्या स्टाफान पत्रकाराचेर हात घालपाची केस पुलिसांनी अदाखलपात्र केल्ल्यान पत्रकार वचून डीजीपीक मेळ्ळे. क्रुजाचेर आडकल्ल्या टुरिस्टांचेर रिपोर्ट करपाक गेल्ले कडेन थंयच्या स्टाफान इन गोवाच्या पत्रकाराचेर हात घाल्लो. पत्रकारांनी हें प्रकरण तापयलां. हो गुन्यांव दखलपात्र जावंक जाय म्हूण पत्रकारांचो आर्ग्युमेंट. हे केशींत लक्ष घालचें म्हूण पत्रकारांनी डीजीपी कडेन मागलां. पणजेच्या सांता मोनिका क्रूज बोटीर भोंवंक गेल्ले ट्युरिस्ट क्रुजार न्हंयन अडकल्ल्यान इन गोवाचो अनिल लाड ताचेर रिपोर्ट करूंक क्रुजार गेल्लो. थंयच्या स्टाफान खंय ताचेर हात घालो. पुलिसांनी हें प्रकरण अदखलपात्र म्हूण नोंद केल्ल्यान पत्रकाराचेर हात घालपी कोणूच अजून भितर पडिल्लो ना. पुलिशेन चल्लां कितें काय म्हूण विचारूंक कितलेशेच पत्रकार वचून डीजीपीक मेळ्ळे. A complaint was lodged, but unfortunately the Panjim police have dismissed it as a non-cognizable offence. So to put on record our grievances, we had fixed an appointment with the police inspector in charge of Panjim police station, but unfortunately he did not keep the time. So we were forced to meet officers at the higher level. We've met the DG and we have conveyed to him that it is absolutely wrong on the part of police to dismiss this incident as a non-cognizable offence because there is damage to official equipment as mentioned in the written complaint. And the DG has agreed with our view that it cannot be dismissed as a non-cognizable offence, but he has said that he will look into the details. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. गोंय सरकारान शेतकारां खातीर केल्ली किसान कार्डाची कॅश क्रेडीट येवजण चड करून 1 एप्रिला सावन चालीक लागतली. मुख्यमंत्री पर्रीकारान बुधवारा पेडण्यां ही गजाल उलोवन दाखयली. पेडणे तालुको शेतकरी सोसायटीच्या वर्धापन दीस सुवाळ्यात तो उलयतालो. 1 एकर शेतजमीन आशिल्ल्या शेतकारांक 20,000 रुपया ह्या प्रमाण बँकाचो आदार मेळटलो. पेडणे तालुको शेतकरी सोसायटीचो वर्धापन दीस बुधवारा व्हडा उमेदीन मनयलो. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार आनी हेर मानेस्त ह्या वेळार हजर आशिल्ले. पेडणे शेतकरी सोसायटीन केल्ल्या वावराची मुख्यमंत्र्यान तोखणाय केली. सोसायटीन अंदू पयलेच फावट 12% डिव्हिडंड जाहीर केलो. शेतकऱ्याक सध्या 50,000 रुपया पर्यंत, एकराचेर 20,000 रुपया पर्यंत 1% व्याज. हांव आतांच कित्याक रिपीट करता, 1 एप्रिलच्यान लागू जातली. तुमकां प्रत्येकाक आमी ज्यो बँको सांगल्या पळय त्या बँकेन झिरो बॅलन्साचो अकाउंट करता. बहुतेक करून ज्यो बँको सध्या आसा त्योच आसतल्यो. समजा कोणाक 1 एकर जमीन आसा जाल्यार ताका 20,000 लिमीट मेळटलें. ग्रीन कार्ड ग्रीन कार्ड जो पळय किसान कार्ड होल्ड करता, ग्रीन कलरचो पट्टो आशिल्लो ताका ताच्या जमनीच्या क्षेत्रफळानुसार क्रेडीट फॅसिलिटी त्या बँकेन उपलब्ध जातली. प्रुडंटा खातीर विनोद मेथर. आतां पळोवया गोंयांतल्यो हेर वाठारांतल्यो कांय खबरो. आंतरराष्ट्रीय लेखक आनी वाचकांचो महोत्सव पणजे कला अकादमीन 4 ते 6 ऑक्टोबरा मजगती जातलो. International Writers and Readers Festival is happening for the first time in Goa in October. 4th to 6th are the dates at Kala Academy. This partnership with Mr. Armando Gonzalez organization, which is Goa for Giving. The reason why we have identified ourselves to be in association with this wonderful NGO is because there are not many NGOs, there are many NGOs who work in the field of education and literacy programs, but no one has done relentlessly, the efforts, no one has put in the relentless efforts in terms of working with the lesser fortunate children. पणजेच्या हेडगेवार स्कुलाची 27 सप्टेंबराक वंदे मातरम सर्त जाता. वंदे मातरम गीत गायन, पोस्टर तयार करपाची आनी निबंध लेखन सर्त कला अकादमींत जातली. सर्ती खातीर 74 शाळा नोंद जाल्यात. गोंयच्या शाळांतल्या भुरग्यांक संपूर्ण वंदे मातरम पाठ जावचें आनी एक पॅट्रियोटीक वातावरण शाळेंनी निर्माण जावचें ह्या हितून ह्या अशा प्रकारची स्पर्धा आमी आयोजीत करता. ह्या वर्सा आमकां 74 शाळेंचे आमचे कडेन आत्ता पर्यंत रजिस्ट्रेशन पावल्लें आसा. तितल्यो 64 शाळा ह्यो पूर्ण वंदे मातरम गीत जें आसा तें सादर करतले आनी बाकीच्यो म्हणजे 74 शाळा ह्यो पोस्टर कॉम्पिटिशन आनी एसे रायटिंग कॉम्पिटिशनान सहभागी जातल्यो.
प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरो गोंयान 3 दिसांचे जनसूचना अभियान करता. अभियान 26 सप्टेंबरा सावन सुरू जातले. केंद्र सरकाराचे वेगवेगळे येवजण्यांची म्हायती लोकांक दितले. अभियाना खाला सरकाराच्या येवजण्यांचेर कार्यशाळा, परिशदो, फिल्म शोज आनी सांस्कृतीक कार्यावळी जातल्यो. जन सूचना अभियान, लोकमाहिती अभियान इन Parwari at Chhatratej Hall, in the neighborhood of this hall, Chhatratej Hall, from 26th onwards, 26th, 27th, 28th. This Jan Suchana Abhiyan will be inaugurated by Union Minister of State for Tourism and Culture, Honorable Shripad Naik, in the presence of Shri Dilip Parulekar, Minister for Tourism, Government of Goa. This 3 days function, Jan Suchana Abhiyan, Lok Mahiti Abhiyan, will be for the grassroots level and grassroots level workers like Anganwadi workers, Asha workers, different sections of the society and other beneficiaries. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. इतल्याने खबराचित्र हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.